वास्कोतील सेंट जेसिंता आयलंडवर काही युवक स्टंटबाजी आणि बाईक रेसिंग सारखे जीवघेणे प्रकार करत असल्याची तक्रार पोलीस स्थानकात नोंद झाली आहे। पोलिसांनी याबाबत कारवाई सुरू केली असून अशा स्टंटबाज युवकांवर पोलिसांची करडी नजर असल्याचं पोलीस अधिकारी सुनीता सावंत यांनी सांगितलं। Saint Jacinto Island, that some boys are racing the bike. We have been already chalaning these issues, and nowadays little bit we were busy because of the election matters also. But it is not out of our mind and sight. We have been all the time visiting. Having been brought to my notice, I have already instructed my staff, my police inspector of Vasco traffic cell as well as police inspector of Vasco police station to take strict action against all this bike racing. We will deal with them with very heavy hand. Nobody can take law in their hand. थिंगा खूब भानगड्यो जाताले, अशेंच लोक भुरगीं थिंगा पिताले, कंप्लेन येताल्यो ड्रग्स घेताय आनी कितें मस्ती बी कोत्ताय म्हण। सो आमी 2016 वा 17 कितें एक पुलिसां लेटर केल्ली आनी पुलिसांनी थिंगा बरें स्ट्रिकूय दवरलेलें, कित्याक थिंगा बरें डिसेंट लोक येता। एक ट्युरिजम स्पॉट तो बरें दिसता, थिंगा सांजचें फॅमिलीज येताय आनी लोक बरो आपले टायम पास करता। सो हें आतां अशें करून कितें जाता तें आतां जावपा जायना। सो आतां न्यू PI येयलो आहा, हांव ताका एक कंप्लेन थ्रू पंचायत एक कंप्लेन करता, हिंगा अशें प्रॉब्लम आहा, हें बंद जावपा जाय म्हण। आनी टायम टू टायम तुमी पेट्रोलिंग कराय म्हण, कित्याक पयलो रापोस PI आसतना टायम टू टायम पेट्रोलिंग करतालो। हें आतां परतून तुमचे कडेन हांव आयकता ही कंप्लेन आहा ती बंद जावपा जाय आनी हांव म्हज्या हातान एक तांकां लेटर करता आनी PI सांगता जाता तितली बेगीन एक्टिविटीज बंद जावपा जायो आनी हें तुमी बंद कराय म्हणटात। हांगा वास्को आमचे पुलीस अधिकारी रापोज आशिल्ले तेन्ना तांणी भरपूर एक्शन घेतलेली। वेळोवेळी ते फोन केल्यार इमिडिएटली येताले आनी कसली मस्ती करपाक भुरग्यांक दिनाशिल्ले। आतां अशें आयकुपा येयलां की परत ते मस्ती चालू जाल्ल्या। सो अधिकारी कोण आयिल्ले आसा तांकां आमी मेळटली आनी तांकांय हेजे बद्दल सूचना दितली आनी म्हाका दिसता की तेवूय बीन एक्शन घेतले, कारण आतां हे सद्या पेट्रोलिंग बीन थंय ना म्हणून असली मस्ती परत चालू जाल्या।